धूर्त बोकडो. एक बैल रानांत चरतालो. त्या राना लागसार तणाचें चरोवपाचें थळ आशिल्लें, जंय बैल चरतालो. ताका खबर नासतना पयसुल्ल्या झाडा फाटल्यान शीव लिपून बैलाची शिकार करपाची वाट पळयतालो. शिवान बैलाचेर हल्लो केलो, पूण बैल संद सादून शिवाच्या चपक्यांतल्यान मुक्त जावपाक यशस्वी जालो. बैल आलाशिऱ्या खातीर एका धोलींत पळून गेलो. राखणे ह्यो धोली स्वता खातीर आनी आपल्या मेंढरा खातीर वापरताले. व्हड पावसांतल्यान वा वादळाक लागून रानांत उरल्यार राखणे आपली मेंढरां हे धोलींत व्हरताले. बैल धोलींत भितर सरलो तेन्ना धोलींत एक बोकडो आसलो. बैल धोलींत येता तें पळोवन बोकड्याक राग आयलो. ताचें बळगें कितेंय आसूं, तो बैलाच्या आंगाचेर धांवपाक लागलो. ताणें आपल्या ल्हान शिंगांनी बैलाक जखमी करपाचो यत्न करपाक सुरवात केली. बैल ताका बिलकूल विरोध करिनाशिल्लो, कित्याक तर शीव धोली भायर उबो आसा हें जाणून बैलान ताका विरोध केलो ना. बैलान बोकड्याक म्हणलें, "हांव तुका भियेतां अशें मनांत लेगीत हाडूं नाका. तूं असो विचार लेगीत करूं नाका. ज्या खिणाक शीव धोलीच्या दारांतल्यान पयस वतलो त्याच खिणाक हांव तुका एक असो धडो शिकयतलो की तूं तो जिवीतभर याद दवरतलो." बोकड्याक आपली चूक कळ्ळी आनी ताणें बैलाची माफी मागली. देख, आपल्यो चुको मान्य करप फायद्याचें.